नवदीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया oprimi tu somoi mog jine chokoro surya novodis udetana udelo amcher donia oprimi tu somoi mog jine chokoro surya dordisa bogune suk suntosan kali surta dadoshi satavotmo dinvasta tuka bapa amche boir sorvespora tankundi tu sopor sol por solu tu soprokas am sovaur saudi sufor novodis udetana udelo amcher donia oprimi tu somoi mog jine chokoro surya आयज आमी मागणें करुया रोज परेरा हिच्या आत्म्या पासत तेच परी मागुया आतानासियो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास तेच परी आर्गां दिवया जेजूच्या पवित्र काळजाक आनी निश्कळोंक काळजाक मोरयेच्या आर्गां दितात SCM बिल्डिंग दुसरे मावेर रावपी तेच परी मागुया जोसेफ सावियो रामोस हाच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास आनी तेच परी मागुया सगळ्या लोकांच्या इंदेसांवा पासत आयज जावन आसा वियानेचो आयतार सगळ्या पाद्री पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया अदीक करून मेलेल्या पाद्री पासत तांकां सासणाचें सूख मेळूंक खेरीत भाशेन मागणें करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मंगळबा भणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया कालसांतान दूख दवरतेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर तूं पात्यांक कापोवंक आयलाय तूं पात्यांक कापोवंक आयलाय तूं पात्यांक कापोवंक आयलाय क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक महिमा देवाकूच सर्गी
महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी शांतिदाच्या इष्टांक संसारी शांतिदाच्या इष्टांक संसारी शांतिदाच्या इष्टांक संसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजतां तुझ्या थोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाखाणटाव सोमिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र जेसू क्रिस्ता एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सर्वोद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता तूं सोपवित आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्या ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं कालसां ओदीक ओदीक बोर आनी अशें तुवें भासायिल्लें दायज आमी चडशें कोर ह्या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप एलिजा एका दिसाची वाट चलून अरण्यान गेलो आनी एका रोताम झाडा खाल बसलो आनी आपणा मरण आशून ताणें म्हळें सर्वेस्परा आतां पुरो म्हजो प्राण काड म्हज्या पुर्वसां परस हांव बरो न्हय उपरांत तो आड पडलो आनी झाडा पोंदा न्हिदलो पूण एका देवदूतान ताका हात लायलो आनी म्हळें उठ आनी खा ताणें सरभोंवती नदर मारली आनी आपले तकलेशीं गरम फातरांचेर भाजलोली भाकरी आनी उदकाचें आयदन पळयलें तो जेवलो आनी पियेलो आनी उपरांत नव्यान आड पडलो पूण सर्वेस्पराचो दूत आनी एक फावट परतो आयलो आनी ताका हात लावन ताणें म्हळें उठ आनी खा कित्याक लांब वाट तुवें चलची आसा म्हणटच तो उठलो आनी खावन पिवन त्या जेवणाचे घोटायेन 40 दीस आनी 40 राती ओरेबाक देवाच्या दोंगरार पावसोर तो चलून गेलो देवाचें उतर हें साकून घेयात पळयात सर्वेस पलमो वाळगोड सर्वेस पराक दिन वास्तलो ताची स्तुती म्हज्या ओंटाचेर आसा सर्वेस्परा सोवे म्हाका वडवीक मेळटा हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोष साकून घेयात पळयात सर्वेस परमो वाळगोड म्हजे सांगाती ताची किर्ती गाजोयात ताळ्यांक
सोगली ताका वाकाणुया सर्वेस्पराक आशेन हांव सोदतां सगळ्या म्हज्या आकांतलो म्हाका निवारता चाकून घेयात पळयात सर्वेस्पर वालगोड. भाग्यवान पावलो एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बा भयणीनो, देवाच्या पवित्र आत्म्यांक दुखेस करूं नाकात, कित्याक सुटकेच्या दिसा ताणें आपल्या शिक्क्यान तुमकां खुणावून दवरल्यात. सगळी उचापळाय, राग, क्रोध, चाळयो आनी सगळे तरेचें खोटेपण सोडून दियात आनी एकामेका थंय दोयाळ आनी काकुतवून जायात. क्रिस्ता सोबेन देवान तुमकां भोगसिलीन तेच भाशेन तुमी एकामेकाक भोगसात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत परमळाचें देणें आनी येवन कसो आपणाचेंच देवाक समर्पण केलें, तशें तुमी देवाची आपुरबायेचीं भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय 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 हांव जिवो उंडो खाता तो सासनांक जिवो आसतलो सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सुवा वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो उंडो अशें जेजून म्हळें देखून जुदेव लोक ताचेर गुणगुणूंक लागलो. ती म्हणटालीं, जुजेचो पूत जेजू तो होच न्हय, ताचे आवय बापूयक आनी आमी वळखना कितें. हांव स्वर्गांतल्यान देंवलां अशें ताच्यान कशें म्हणूं येत. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, तुमचेच म्हजें फूड नाका. म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना आनी म्हजेशी येतल्या मनशाक हांव निमाणे दिसा नव्यान जिवन करतलो. ती सगळीं देवान शिकयलेलीं मनशां जातुलीन अशें प्रवाद्याचें बरोवपाणी मेळटा. जी कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात तीं सगळीं म्हजेशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवातावन आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सोद सांगता, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केलो आनी ती मरून गेली, पूण हो आसा स्वर्गांतल्यान देंवलोलो उंडो. कोणूय तो खाता जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजें मांस. तेन्ना जुदेवा मदें वाडविवाद जालो. तीं एकामेकांक म्हणूंक लागलीं, आरे हो आनी आमकां आपलें मांस खावंक दितलो रे. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता एलिजा एकदम निराशी जाता आनी तो झाडा खाल बसता आनी म्हणटा, सर्वेस्परा पुरो म्हजो प्राण काड. जिविताची वीट आयल्या ताका. तो जियोंक बिलकुल ताका जियोंक नाका. आनी देव कितें करता? देवदूताक धाडटा, ताका उठयता आनी म्हणटा, 2 पावटी उठ आनी खा. आनी देव दिता त्या जेवणा वरवीं ते गोठायेन 40 दीस आनी 40 रात तीक ओरेबा देवाच्या दोंगरार तो पावता.
एका सुत्रान देवा शिवाय आमच्यान कांयच करूंक जायना. देव आमकां गोठाय दिता, देव आमचो परामोस करता. देवाच्या गोठायेन संवसारान चिंतूंक नासलेले आमच्यान करूंक जाता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता पावलू एफेसकारांक म्हणटा, सगळी उचांबळाय, राग, क्रोध, चाळयो आनी सगळे तरेचीं खोटेपण सोडून दिया. एकामेका थंय दोयाळ आनी काकुतवून जायात. क्रिस्ता सोवें देवान तुमकां बोगसिलीन तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात. आनी फुडें पावलू म्हणटा, देवाचे आपुरबायेचीं भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. देव आमचो मोगाळ. आमी देवाचो मोग अणभवला देखून एकामेकाचो मोग करूंक जाय. ही जावन आसा देवाची खोशी. आनी शेकी शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा आमकां, आपल्या शिसांक जुदेवांक म्हणटा, म्हजेशी येतल्या मनशाक हांव निमाण्या दिसा नव्यान जिवंत करतलो. आनी फुडें म्हणटा, हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो स्नासनांक जिवो आसतलो. हांव उंडो दितलो तो म्हजें मांस. मोगाळ भाव भयणीनो, हें देवाचें देणें, हें जेजूचें देणें जुदेव स्विकारिनात. पूण आमी जेजूचें देणें स्विकारूंक जाय. आमी जेजू सवें येवंक जाय, जेजूशी रावूंक जाय. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत मानता देवाक, सरपोत बेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांभवलो, आंकवान मरयेंतल्यान जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें खूश सोंसलें, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सरपोत बेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव सगळ्या उदारपणान आपले परजेच्या कर्जांक पावतलो देव. विस्वासान आमचे कर्जो ताचे मुखार हाडुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. देवान किरिता पवणे दिवन विंचून काडलेले आमचे याज्ञीक, संस्काराचे अर्थाबरीत समारंभे वरवीं परजेची तरेकवार भूक निवारूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. संवसारी वस्तूंची आशा सोडून सोरनांत असली मुळ्या आपल्या फुडारपणांत उखलून दवरूंक आमचो राजकारभार चलयतल्यांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. जिविताच्या उंड्याचे गोठायेन आमच्या आदल्या खोट्या वंडवण्यांक पाट वळून जिविताची मोनसाल दवरूंक आमकां बाबाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आयज आमी मात दोन प्रांतीक यात्निकां आनी तांचे निधीक भेटयलेलो आयतार पाळटाव. तांचे बरी बोले कृपासोद मागतना ते आपल्या आपोवण्यांक विस्वाशी रावूंक
देवाची कृपा आनी आमचो सहकार तांकां मेळ्ळ्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमची खासगी मागणी आतां करुया. भोव दयाळ देवा, आमच्यो वंडावण्यो मानून घे आनी गरज तें आमकां सदांच तूं दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं स्वीकार कर सोमिया हें फूल, जिणेंत मोच्या सुखाचें. धुलीन पडोन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा श्रेश्ठीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतांव. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिनाय तो उंडो आमी भेटयतांव. प्रितुमीन नेला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतांव. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयतांव. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोतबेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची निणी तुजे काकुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तो प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तुका मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बाबा, सोडपोतबेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोदकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोबें आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव. बोगोल सासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं. जेजूक तुवें मरणांतलो जिवण केलोय, ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फल कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक आमी बोरवाशान रावतांव. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या ओजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतांव. पवित्र पवित्र पवित्र
Povit, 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 dolbaranso सर्वेस्फोर तू. स्वर्गानी संसार बदलात तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्फोराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरार. बाबाताचो घोटपोर घोटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तार दवरले, तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या येवंक बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेळ्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां, भाग्यवन जॉन मारी वियानी आनी सोबकाली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत विदार बापा, सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थाय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत राबोंक ये. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयता सां. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयता सां. सुखी भंय उदकार रावता तेच पोरी मोसोत्मो. तानेला तुका देवा, म्हजी कूड तुका ओतरेकता. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयता सां. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयता सां. सडपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समूक सगले रचणेकान सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवराय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुज्या मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतांव. हें प्रार्थोन आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आयज व्यानेच्या आयतारा दीस सांजुवां व्यानेक मागणें करुया. मोगाल सांजुवां मारे व्याने आर्स गांवाचो यादनीक आमी तुका यादनिकी जिविताचो नमुनो म्हूण मान भोवमान दितांव. व्हडा तोखणायेन आमी ह्या तुज्या गुणाचो उगडास कोत्तांव. संवसारी वस्तूंच्या आशेचो तूं मेकळो आसलोय. व्हडा ल्हानविकायेन तूं चल्लोय. व्हड ओकमान तुवें स्विकारले. व्हड कोश्टाचें आनी पिराजिताचें जिवीत तूं जियेलोय. कोटायेन तुवें सैताना विरोध झुजोन जैतिवोन जालोय. तुजें जिवीत निर्मळ पवीत आसलें. तूं देवा सांगता आसोन सांतिस्म साक्रामेंताचो मोग केलोय. थांबोन आसतना आनी तोखोन आसतना तुवें दिसा तशें रातीक लोकांची सेवा चाकरी केली. गरजे वतांक तुवें आदार दिले. लोकांचें कुमसार आयकून आनी पुलपित्रां सेरमांव दिवन तुवें लोकांक देवा सुरशीं हाडले.
देवाच्या याज्ञिका आमच्या मुंबईच्या पाद्रींक आतारती. हे तुझे गुण ते सदांच आपणावूं, जेसू पोरी ते बरे गुण लिसांक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमी थिरायेन जियों हें आमी मागतां आमच्या सोमया जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सर्वोद्वेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जिवितांतले वाडोल मारता तेन्ना तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. दोर्या रोडे आलता दोलता तोशे संसार म्हाखालोयता. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. जेन्ना कोश्टोग्द मोचेर येतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. येम कोण मोचेर लढाय मानता आनी मोची शक्ती देंवता. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. मोच्या माथ्यार गुन्यांव पडतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. मोचे प्रोयेत निर्फळ जातात. मोचे इश्क मीर म्हाका सोडटात. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. मोचेर माथार पिराई येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. मोचे जिवीत एक बार जाता तोडूंक शक्ती कमी जाता. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव घालूं. आमेन.